ಗಾಯ್ಸ್, ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಮೈ ಚಾನೆಲ್. ಹೇಗಿದ್ದೀರಾ ಎಲ್ಲರೂ? ಐ ಹೋಪ್ ಎಲ್ಲರೂ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರೆಂದು. ಗಾಯ್ಸ್, ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ತಾಕೋಡೆ ಚರ್ಚಿದ್ದು ಗುರುಗಳಿದ್ದು ಬರ್ತ್ಡೇಯನ್ನು ಸೆಲೆಬ್ರೇಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಬನ್ನಿ ಸಿಂಪಲ್ ಆಗಿ ಯಾವ ರೀತಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಸೆಲೆಬ್ರೇಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ನೀವು ಸಹ ನೋಡಿ ಗಾಯ್ಸ್. जातानी सर हांगा सर ह्या बाप्पा संगत दिवच्याक विनंती करता. मग जरूर भरपूर ताळी असा आवाज आम्ही देऊया. या बाप्पांक उल्हासूया. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you, dear father. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. भरपूर ताळ्यांचा आवाज देऊया. तर मग जनो आमच्या काळ जमानांचा इतकी बघण्याचा आम्ही आज बाबा उल्हास जाय अशी तर सगळ्यांक कार्य हांगासर उलोवच्या जावचे ना त्या खातीर ह्या कार्याचो प्रमुख जावन असो वांटो बरें मागचो. त्या खातीर हांगासर आमच्या फिरगेजीचो प्रथम प्राध्यापक आमचो उपाध्यक्ष भोवमाने सॉल्विन पिंटो आमच्या संगी आसा. तो फुडें सरता. आमची सगळ्यांची बघणां सोबीत उतरां आरोपी गुंता सोबीत एक जेलो बांदता आनी आमच्या याजाक बापाच्या काळजा बवारी सोबयता. मोगजनो सुमेस्तां देव बरो आयता राव मागता. पयल्यान पयले हांगासर हजर आसलेल्या तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन आमच्या विगार बापांक जल्म दिसाचे उल्हास शुभाशय अभिनंदन हांव पाठयतां. जोरदार ताळयांचो आवाजान तांकां आमी उल्हास दिवया. मोगजनो विगार बाप आमच्या फिरगेजी घेवन चडवणे 4 वर्सां संपतात. फाटल्या 4 वर्सांनी जायती प्रगती अभिवृद्धी आमच्या फिरगेचें जाल्ली आसा. त्या देखून विकार बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो आभार मानता. ह्या जागी जिवी जावन आसा त्यागाचें, सॅक्रिफिसाचें, समर्पणाचें आनी पंथावानाचें. हांगासर एका ह्या जागांत सांगली उतरां म्हाका उडासाक येतात. ह्या जागी जिवीत आमी कित्याक सरी करीत की म्हळ्यार एका लायट कांब्याक करंटाच्या कांब्याक आमी ती सरी करीत. जर तर आमी त्या कांब्याच्या वयर पळयलें तर दोनी कुशींनी 4 वायरान त्या कांब्याक वोण दवर नासतात आनी त्या वायरांनी दीस रात म्हणलें बरें करंट आशार पाशार जाते आसता. तितलें मात्र न्ही, आमच्या हाताक काले मेळ्ळें लागल्यार आमी वचून त्या कांब्याक गश्टिता, त्या कांब्याक पुजता. आमच्या घरांनी कसोय कसरो नाका जाल्ली वस्त आसल्यार आमी हाडून त्या कांब्या म्हळ्यार उडयता. तितलें मात्र न्ही, जानवर आनी मनजाती येवनी त्या कांब्याच्या मुळान ते मेळ्ळें करतात. त्या देखून खंडीत जावन ह्या जागी जिणी कश्टांची जावन आसा. पाद्र्या पाप आसल्यार एकदम पाप चाप्पे म्हणटा. पाद्र्या पिलो सिट्ट आसल्यार जोर आसल्यार पाद्र्या भयंकर जोर आहा म्हणटा. तशें आसता सगळ्यांचे मनां वय करन सगळ्यांची सांगात घेवन वेचेंच एक पंथावानचें जावन आसा. वय म्हाका न्हू फाटल्या थोड्या म्हयन्या पयले आमचे गवळी बाप आमच्या फिरगेजी गवळी पेटेक आयिल्ल्या वेळार एक विशय ताणें उल्लेख केल्लो आसा आनी तो जावन आसा आजकाल आमच्या कुटुंबांनी आनी फिरगजांनी देवापोवणी मस्त उणी जातात. म्हाका हांव चिंता मोगाचें न्हू, हाका कारण हांव आनी तुमी एका एका रितीन जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार 4 जाण आमी सांगाता मेळटा आसतना खंयच्याय फेस्ता परबेंत आमी उलोवंक बसता आसतना आमी पयले उलोवचो विशय आसता आमच्या धार्मीक विशयान, पाद्रा विशयान जावंक पुरो ह्या सिस्टा विशयान जावंक पुरो. आमी कितें उलयता ताजो दुश्ट परिणाम आमच्या भुरग्यांचेर पडटा आनी तो वळ तांचे थंय आसली ती देवापोवण्याची उर्बा कोरकून येता म्हणून सांगूंक हांव चिंता. त्या देखून आमच्या धार्मीक विशयांत आमच्या सिस्टा पाद्रा विशयान आमी बरें उलोवया. तांकां मानान गौरवान लेख्या दिस आमी तांकां दिवची वर्ती काणीक जावन आसा. तो खंडीत जावन देवापोवणी आमच्या फिरगजांची आनी कितें सडत म्हणून हांव चिंता. मग विकार बापानो सडिता उलयनासतना परत एक फावटी हांगासर जमलेल्या सक्कड ताकोडे फिरगेकारां तर्फेन तशेंच हांगासर हजर नासलेल्या फिरगेकारां तर्फेनी हांव तुमकां बरें मागता, शुभाशय पाठयता, उल्हास पाठयता. जल्म दिसाचे रास रास उल्हास तुमकां हांव पाठयतां. ताकोडे मात्र न्ही आसता खंयच्याय फिरगेकारांनी तुमी वता आसतना थंयसर तुमकां लोकांचो भरपूर पाठिंबो आदार सहकार तुमकां लाभोवन दी. तुमच्या मिसा वावरांत देव तुमकां तृप्ती, समाधान, संतोष फावो करून दी. आनी एक दीस आमकां सर्वांक
तुमकां बीस साहेब म्हूण आपोवचें बाग देव आमकां फाव करून दी म्हूण सांगून मी 2 उतरां आगे करता समेस्तां देव बरें करूं. वापरपाची आमची सगळ्यांची बघणा हे करून हांगासर उल्हास पटेला उपाध्यक्ष बाग देव बरें करूं म्हणटा. या वेळार आमी आमच्या याजक बाबा विगार बापाच्या पाप्पाचे आणि मम्मीचो उडास करता. तांचो त्याग असो आणि मागण्याचो प्रतिफळ जावन आज आमच्या ताकोड्याच्या वडतांत गुलाब फुलोन आसा. त्या खातीर देवा दिन जाल्ल्या तांच्या बाबाक ह्या वेळार आमी ससनाचो विशय मागता आसतना तांच्या मांयक अभिनंदन पटयता आणि तिकाय देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आमच्या सगळ्या फिरगज कुटुंबा तर्फेन हांगासर अभिनंदन पाठोवचो हो वेळ फिरगज वर्सेचो लायक उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संचालकी आणि ब्रदर संघात मेळून हांगासर आमच्या सगळ्यांच्या नांवान याजक बापाक फुलां तुरे दिवन अभिनंदन पटयता. आनी सोबीत परमळीक फुलां आसात, सोबायची फुलां आसात, सांगात आस भांगार धूप रक्तांबळ आसा आणि ताकोडेकराची सगळी काळजां आसात. तर माझ्या जो ताळयांचो आवाज आमी दिवया, याजक बापाक उल्हासूया, अभिनंदन पाठवया. आता याजक बापा आमचे सांगता 2 शब्द उलयता. मोगाच्या ताकोडे फिरगस घरानो कंडिसावन हेदळस उपाध्यक्षान सांगले प्रमाणे ताकोडे फिरगजेक 4 वर्सां हेदळस संपून आयली आनी आयिल्ल्या दिसतावन हेदळ पर्यंत तुमी म्हाका भोव वर्त्या मोगान हांगासर म्हाका स्वागत दिल्लो आसा आनी हेदळ पर्यंत म्हाका भोव वर्तो सहकार दिल्लो आसा आनी खंडीत तुमच्या मोगाचो आनी सांगतपणाचो हांव आज उगडास करता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जिवीत जावन आसा देवाचें एक वर्तें देणें आनी ह्या जिविताच्या देण्यांत म्हाका ताणें एक यासाक जावन सेवा दिवचें वर्तें भाग ताणें म्हाका फाव केला. देखून पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हजेर वतिल्ल्या सर्व बेसांवा खातीर, ताच्या सांगातपणा खातीर आनी ताणें म्हजे सांगता दिसपडतें हर एका मेटा आनी म्हाका सांगात दिला. खंडीत जावन देवाक जावन आसा, देवाक जावं महिमा आराधन आनी होगळाप. आनी ह्या संदर्भार हें कार्य हांगासर आयोजन करूंक मिनात घेतिल्ली जावन आसा. उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आयोग संयोजकी तशेंच गोडी परिशदेच्या संध्यांनी सर्वांनी तुमी सहकार दिवन आनी सर्व व्हड्या संख्यान तुमी हांगासर आसात. आज म्हजे पासून तुमी मिसाच्या बलिदाना वेळार मागलां आनी खंडीत जावन तुमच्या मागण्याचो सांगात म्हाका वर्ते हातेर म्हणयत म्हजे मिसांव संपूर्ण करूंक. आनी ह्या संदर्भार तुमच्या सर्वांचोय हांव उपकार बावडटां. तुमच्या बऱ्या मनाक आनी तुमच्या मागण्याक हांव उपकार बावडटां. आनी निमाणें मस्त थेंब जालो हांवें कितें म्हणटात खावान सांगनासतना देखून आज एक तुमचो समेस्ताचो उपकार बावडून हांव एक खावाना मुखांत्र म्हणजे देव बरें करूं म्हणचे उतरां आखेर करतां. आज म्हजो सल्मा दीस उडास दवरन मागणें म्हजे खातीर भेटयलां तुमी. म्हजे उडास दवरन मागलें म्हजे खातीर भेटयतना तुमी मीस पाठोवन म्हाका तुमी उल्हास हाड नायल्यात फुलांनी आनी मागण्याची फुलांची आनी मागण्याची रास. ह्या वक्ता जालो म्हाका व्हरतो संतोश. काडटा हांव आज देवाचो उडास. ताणें वतुल्ल्या बेसांवां आनी जिवितांत दिल्ल्याक संतोश. राखल्याक म्हाका दिवन सांगात दिसान दीस. मागता तुमच्या समेस्तां पासत पाठयल्याक म्हाका उल्हास. देव बेसांव घालून दिवन मागता हर एक दीस. समेस्तांक देव बरें करूं. असले तुमचे जल्म दिवस सबार जल्म दिवस आचरण करचे बघ आमकां तुमचे सांगात फावो जावं दी अशें आमचें मागणें जावन आसा. हांवें आतां 3 कार्य आमी सांगात करता. हांगासर याजक बाब उबे जातात. भुरग्यांनी दोतोराची परीक्षा आसल्या भुरग्यांनी दय करून आतां येवचें हांगासर. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक पयल्यान पयलें आज जल्मदीस आचरण करच्या आमच्या विगार बापान कृष्णाच्या आशिर्वादान तुमचेर मागता आनी तुमच्या मुखल्या मिसावांत सर बरें मागता. तशेंच आमचे वयर मोग दवरून ह्या कार्याक हजर जावन संतोश वाडयल्ल्या विगार बापानो तुमकां जमलेल्या सर्वांची नांवी देव बरें करूं म्हणटा.
या मोठ्या कार्याक आदर जाल्ल्या ब्रदर जॉन्सन फिरगत गोळी परिषद उपाध्यक्ष मानेस्त ऑलिम्पिंटो आणि आयोग संयोजकी मानेस्ते मेबर्निकांना तुमकांय सर्व तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. या कार्याक रावन संघात दिल्ल्या गोळी परिषदेच्या संध्यांक आणि सर फिरगतकारांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच साहित्य कार्य निर्वहण केल्ल्या मानेस्त जॉन रेगो तुमकांय सर्व तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. सोमेस्त नंदिनीचे प्रोजेक्ट कोल्ड ड्रिंक्स तांणी तयार केला, तांणी तुमचे खातीर दवरला. त्या खातीर तुमी भुरग्यांच्या उपरांत दया करून भुरग्यांक अवकाश दिया. पयले ती परीक्षेक वचून येत, ताच्या उपरांत तुमी ते स्विकार करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. समेस्ता देव बरें करूं. ವಿಡಿಯೋ ನೋಡಿದ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಸಿಗೋಣ. ಅಲ್ಲಿ ತನಕ ಟೇಕ್ ಕೇರ್. ಬಾಯ್ ಎಲ್ಲರಿಗೂ. ಲವ್ ಯು ಆಲ್.